देव बरो दीस दिवं तुमकां भुरग्यांनो. तुमकां सगल्यांक इयत्ता तिसरी कोंकणी वर्गांत येवकार. भुरग्यांनो, जेन्ना पावस पडपाचो आसता तेन्ना मळबांत कितें कशें दिसता. मळबांत कुपां सगळीं काळोखान भरतात. कुपां सगळ्यांक काळोख करता. तेच परी थंड वारें मारता. मळबांत गडगड असो आवाज येता. जेन्ना गडगड मारता तेन्ना आमी भियेता. आमी आंग काडटा. मळबांत जगलाणें मारता. वीज मारता. सोबीत सुंदर इंद्रधनुश्य केन्ना केन्नाय पावसाच्या दिसांनी मळबांत दिश्टी पडटा. कितल्या सोबीत रंगाचो तो आसता. तर भुरग्यांनो, एक कवी, तो कवी पावसा लागीं कितें तरी प्रार्थना करता. आपल्या प्रार्थनांत कितें कितें कवी पावसाक सांगूंक सोदता तें आमी पड रे पावसा पड हे कवितेंतल्यान आतां शिकुया. भुरग्यांनो, पयले सुवातेर आमी ही कविता पड रे पावसा पड वाचून घेवया. पड रे पावसा पड. पड रे पावसा पड, घसघश्यांनी पड. फाटल्या दारा फुडल्या दारा उदक उदक कर. नळ्या कळ्यांतलो कयर सगळो व्हांवन पयस व्हर. बुराक मेळत जाल्यार घरांत भितर लेगीत सर. भायर भितर लोक सगळो भिजता तसो पड. काळ्या कुपांनी काळोख केला, धवोच कर उजवाड. शेतांतलें पीक आमचें तर तराक हाड. संवसार सगळो फुलोवन येयसर इल्लो इल्लो पड. भुरग्यांनो, ह्या वळींनी कवी आमकां सांगूंक सोदता की पड रे पावसा पड, घसघश्यांनी पड. कवी सांगता पावसाक घसघश्यांनी पड म्हूण. जाय तो पड म्हूण कवी पावसाक सांगता. तशेंच पावस पडून फाटल्या दारार म्हणजे घराचें जें फाटलें दार आसता थंयसर उदक भरून कर. फुडल्या दारांतूय उदक उदक कर म्हणटा. दुसऱ्या वळींनी कवी आमकां कितें सांगता तें वाचुया. नळ्या कळ्यांतलो कयर सगळो व्हांवन पयस व्हर. बुराक मेळत जाल्यार घरांत भितर लेगीत सर. भायर भितर लोक सगळो भिजता तसो पड. भुरग्यांनो, कवी सांगता नळ्या कळ्यांतलो कयर सगळो जो नळ्यांनी घरा वयर नळ्यांचेर शिरकल्लो कयर आसा तो पावसाच्या लोटान धुवन काड म्हणटा. म्हणजे जेन्ना पावस पडटा तेन्ना नळे सगळे जे चिखलान भरलेले ते नितळ कर अशें पावसाक तो सांगता. तशेंच जरी तर घराच्या वयर नळ्याक बुराक आसा जाल्यार त्या बुराकांतल्यान भितर येवन भितर सगळ्यांक उदक कर म्हूण तो पावसाक सांगता. भायर भितर जो लोक आसता तांकां सगळ्यांक भिजय असो कवी म्हणटा. आतां आमी दुसऱ्यो वळी वाचुया. काळ्या कुपांनी काळोख केला, धवोच कर उजवाड. शेतांतलें पीक आमचें तर तराक हाड. संवसार सगळो फुलोवन येयसर इल्लो इल्लो पड. भुरग्यांनो, कवी ह्या वळींनी म्हणटा काळ्या कुपांनी काळोख केला म्हणजे सगळ्या कुपांनी काळोख केला तो सांगता धवोच कर उजवाड.
तशेंच शेतांतलो पीक आमचें तराक हाड, म्हणजे जें शेतान पीक आसा पावस घालून त्या शेतांतलें पीक फुलय अशें म्हणटा, म्हणजे तें पीक वाडय अशें म्हणटा. संवसार सगलो फुलून येयसर इल्लो इल्लो पड. भुरग्यांनो, कवी सांगूंक सोदता, सगळ्या संवसाराचेर उदक घाल आनी सगल्यांक उदक उदक कर, पूण इल्लो इल्लो पावस वतय अशें कवी म्हणटा. म्हणजे जेन्ना चड पावस येत जाल्यार सगल्याक बुड्डी जाता, लोकांक त्रास जाता, लोकांचीं घरां मोडटात. ताका लागून कवी पावसाक सांगता इल्लो इल्लो पड म्हण. तर भुरग्यांनो, आयज आमी पड रे पावसा पड ही कविता शिकली. आतां आमी हीच कविता बरे तरेन एका सुरान गावुया. कविता 4. पड रे पावसा पड. पड रे पावसा पड, घसघश्यांनी पड, फाटल्या दारा फुडल्या दारा उदक उदक कर, नाळ्या काळ्यांतलो कोयर सगलो व्हांवन पयस व्हर, बुराक मेळत जाल्यार घरान भितर लेगीत सर, भायर भितर लोक सगलो भिजता तसो पड, काळ्या कुपांनी काळोख तेला दोवोच करूच वाड, शेतांतलें पीक आमचें तराक हाड, संवसार सगलो फुलून येयसर इल्लो इल्लो पड, संवसार सगलो फुलून येयसर इल्लो इल्लो पड. भुरग्यांनो, पड रे पावसा पड ही कविता आमी सुरान गायल्या. तशेंच ही कविता तुमी सुरान गावंक घरा कडेन प्रयत्न करात. पड रे पावसा पड ही कविता तुमचे कोंकणी चोपडेर बरोवन काडात आनी जाता जाल्यार पावसाचें कसलेंय चित्र काडात आनी तांकां रंग दियात. देव बरें करूं, सुरक्षीत रावात.